गोंयांत घडिल्ले धक्को दिवपी घडणुकेंत एका वेवसायिकाचें अपहरण करून बनावट ईडी अधिकाऱ्यांच्या नांवान लुटमार जाली. 24 मार्चाक 56 वर्सां पिरायेच्या अशोक कुमाराक माकाझानांतल्या कॅनरा बँके लागसरच्या कर्नाटक कारवाळा बळजबरीन व्हेलो. थंय आरोपींनी ताचे कडल्यान सुमार 3 लाख रुपया लुटले आनी ताका थंयच सोडलो असो आरोप आसा. त्या उपरांत वेवसायिकान मडगांवच्या लागसरच्या मायणा कुडटरी पुलीस स्टेशनात कागाळ दाखल केल्या. पुलिसांनी केस नोंद करून चवकशी सुरू केल्या आनी आरोपीचो सोद चालू आसा. पळयात. 24 मार्चाक मायणा कुडतरी पुलीस स्टेशनाक एक कंप्लेन आयली आनी ती कंप्लेन आशिल्ली ती अशी की कांय अज्ञात लोकांनी अशोक कुमार ह्या बोड्डेच्या बिजनसमॅनाक आमी इडीचे मनीस, आमी इडीचे अधिकारी आसात अशें सांगून गाडयांक भितर घालो आनी ताची चवकशी करपाक जाय म्हूण सांगलें आनी ताका नंतर असल्याच गाडयांक भितर घालून ताका हांगच्यान कारवार घेवन गेले आनी ताजे कडल्यान ताजे कडेन आशिल्ली 3 लाखांची कॅश काडली. ताका अज्ञात स्थळाचेर तांणी सोडून दिलो. ताजे नंतर तो हांगा पावलो. मेळिल्ली म्हायती प्रमाणे 24 तारखेक ही घटना जी आसा ही घडली आनीक मायणा कुडतरी म्हाकाजान हांगा आशिल्ल्या कॅनरा बँकेच्या शाखेंतल्या भायर कांय अज्ञात लोकांनी होंडा सिटी गाडयेन घालून जो अशोक कुमार आसा ताका व्हेलो. ताका थंयच्यान कारवार व्हेलो आनी ताजे नंतर ताचे कडल्यान जेन्ना कोण ना अशें पळोवन अज्ञात स्थळाचेर ताचे कडेन जे पयशे आशिल्ले काडले आनी ताका थंय सोडून दिले. 24 तारखेक ही कंप्लेन तांणी हाडून दिली. सद्या मायणा कुडतरी पुलिसांनी ही कंप्लेन रजिस्टर केल्ली आसा अंडर सेक्शन बीएनएसाच्या 205, 140 into bracket 3, 351 into bracket 3, 308 into bracket 5, 309 into bracket 4 ह्या कलमा खाला ही कंप्लेन जी आसा ती रजिस्टर केल्ली आसा. विक्टिमान काही लोकांची नांवांय तांकां दिल्ली आसात, म्हणजे हे इनवॉल्व आसा अशें तांचें म्हणणें आसा आनी त्या प्रमाणे तांचें आयडेंटिफिकेशन पुलीस सद्याक करतात. तातूंत भितर सीसीटीव्ही सर्वेलन्स आनी बाकीचे जे टॅक्निकल सर्वेलन्स आसा, म्हणजे ते सगळ्याचो हें घेवन पुलीस ह्याच प्रकरणाचो तपास करतात. ही सगळी जी कारवाय जी आसा ही मायणा कुडतरीचे पीआय कपील नायक आनीक ताजे अंडर पीएसआय प्रफुल गिरी हाजे हे तपास करतात. नांवां दिल्ली तातूंत भितर तीग जाणांची नांवां म्हणजे तांणी नांव दिल्ली आसात एक्झॅक्टली आनी दोग जाण जे आसात ते अज्ञात म्हूण आसात. तातूंत भितर निलेश जाधव, बलराम शेट्टी आनी अजीत ही 3 नांवां सस्पेक्टाची तांणी दिल्ली आसात. दोग जाण तो म्हणटा की कंप्लेनंट जो आसा तो वळखना म्हणटा. पुलीस म्हणटात की आमी सगळे तरेच्यान तपास चालू आसा, रोखडेच आमी हांकां धरतले. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरंग प्रभू म्हणटा.